नाकेरी बेतलात राती असो ब्लास्ट जालो, लोक भिले. उपरांत कळ्ळें वेर्णेचे एका डिफेन्साच्या कंपनीच्या गोदामाक स्फोट. सुवाती सरपंच, पंच आणि आमदार घडणूक थळार आयिल्ल्या गोदामाच्या मॅनेजमेंटाचेर तिडक उक्तायली. Whatever they have stored, it caught fire. That's it. It's not a blast in technical terms, but it caught fire. What is the actual storage किताले, what powder, what substance was stored there, and if they have the required permissions. आमदार एल्टन आणि कार्लोस चौकशी मागता. बेरेस्तारा आयबीन सुवातेर वचून पळोवणी केली. डिफेन्सा कडेन संबंधित कंपनी आशिल्ल्यान उजो घातपातांत लागला काय हेच कारण ताची चौकशी गरजेची आसता. सद्याक कळटा ते प्रमाण गरमेक लागून खंय उजो. मजगती राती दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान सुवातेर वचून इन्स्पेक्शन केलें. बेरेस्तारा वाठारांत सुरक्षेचे नदरेन जमाबंदी लागू केल्या. जिल्लोधिकाऱ्यान वाठारांत 144 कलम लागू करून 800 मीटर रेडियसांत जमाबंदी लागू केल्या. लोकांच्या जिवाक आणि मालमत्तेक भिरांत आसलेल्यान हो निर्णय. कंपनीच्या गोदामाक मान्यताय दिवपी पेसोन आता गोदामाचेर कारवाई केल्या. कंपनीच्या गोदामाचेर लायसन्स सस्पेंड करून 21 दिसां भितर कारणां दाखय नोटीसीची जाप मागल्या. कंपनीन स्फोटक सांठोवपा-विशीं नेम मोडिल्ल्यान ही जाप मागल्या. गोदामात सांठयल्ल्या स्फोटाचे प्रमाणाची म्हायती दिवंक नाशिल्ली. गोदामाच्या एका साठ्याक उजो लागलो, दुसरो साठो वापराक सुरक्षीत ना. एका साठ्यांत 14 टन गन पावडर आशिल्ली, ती जळून काबार जाली. रायज इन हीट. आता सद्या गरमी वाडल्या त्या हिसपान म्हाका दिसता ते गन पावडर कॅचीस फायर ड्यू टू रायज इन हीट. एस्टिमेट कॉस्ट इज अराउंड, वी हॅव गॉट द एस्टिमेटेड कॉस्ट फ्रॉम आवर ऑफिसर. दे हॅव रिपोर्टेड दॅट इट इज द कॉस्ट इज अराउंड 5 crores 40 lakhs of rupees. हांव आतां त्या स्पॉटाचेर आशिल्लो, नाकेरी म्हणटात थंय. तो राती ब्लास्ट जाला थंय. ऑलरेडी फॉरेन्सीक मनीस येवन हांगाच्यान गेल्या, ती टीम येवन गेल्या खंय, आनी कोणाक आतां भितर एलाव करनात. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.